हॅलो एंड वेलकम टू गोवा न्यूज नाव फ्रेंड्स. आताच आमकां एक न्यूज कळ्ळें आसा अँड वी हॅव गॉट टू नो फ्रॉम आवर रिलायबल सोर्सेस की सेवरल स्टुडंट्स फ्रॉम इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅरिटायम स्टडीज तेजे जे हॉस्टेल आसा दे हॅड कंप्लेंड अबाउट फूड पॉयझनिंग. थोडे जण लोकली जे वास्को सिटी भितर हॉस्पिटल आहा थंय एडमीट सुद्दां आसलेले आनी सम पीपल आर स्टील एडमिटेड. बट दीस हॅज सेंड अ शॉक वेव. थोडेशे पेरेंट्स आमचे कडेन उलयले ते म्हणटाले की जे भुरगे आहा तेंच्यांनी काल बिरयानी खाली आनी तेजे उपरांत दे स्टुडंट्स कंप्लेंड अबाउट फूड पॉयझनिंग. आमकां जे म्हायती मेळ्ळें आसा दॅट दी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन दे हॅव ऑल्सो टेकन कॉग्निझन्स ऑफ द इन्सिडेंट एंड हॅव इन्स्पेक्टेड दी किचन एरिया एंड दी हॉस्टेल प्रिमायसीस. हेजे फुडें जे कितें कारवाई जातली तेही तुमचे फुड्यान आमी हाडटले आनी अपडेट करतले. पण जेन्ना आमी हेच प्रश्न डेप्टी कलेक्टर मुर्मुगांव तांकां विचारले, ही सेड दॅट ही गॉट इन्फॉर्मेशन टुडे आफ्टरनून अँड ही हॅव आस्क्ड डिटेल्स ऑफ द इन्सिडेंट. पळया कितें फुडें जातलें हेजे हितून हे केसी भितर. पण जे इन्सिडेंट आसा वॉज व्हेरी शॉकिंग बिकॉज दीस इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅरिटायम स्टडीज एट हेडलँड सडा तेजे कॅम्पसा भितर जे हॉस्टेल आसा खुबशे भुरगे थंय रावता आनी they had some biryani yesterday and there was a food poisoning. एकूय जावन आनी एक इन्सिडेंट असोय जावंक शकता की ह्या दिसांनी गरमी वाडलेले आसा आनी सिन्स दी क्वॉन्टिटी एंड द नंबर ऑफ पीपल स्टुडंट्स आर टू मेनी सो किचन वर्क अर्ली स्टार्ट जाता आनी मे बी food must have got spoiled or some other reason could be there. Whatever will be there we will try to get in front of you all. पण हो इन्सिडेंट मातसो शॉकिंग आसलेले. थोडे भुरगे जे एडमीट आसा ते तेंचे पेरंट्सान जेन्ना आमचे कडेन उलयले दे ऑल्सो शेअर्ड देड फिलींग. बट खरेंच शॉकिंग. ती मेसेज आयिल्ली की अशें जालां तुमचे जाल्यार एडमीट केला हॉस्पिटलान म्हणून. आनी मागीर हांव सकाळीं आयलें सर पळोवपा खातीर. तसो बरो आसा पूण ताका लूज मोशन आनी उलटी जाताली काल भरपूर आनी मागीर राती फिवर बी आयिल्लो. ते म्हणटा की आमी बिरयानी खाली आनी जाली म्हणून अशें म्हणटाले. आमकां सारकें खबर ना न्ही. टोटल कितले भुरगे आसा? 80 भुरगीं आसा. आनी एडमीट कितले जाण आहा हांगसर 7 जाण काय 6 जाण कितें आसा हॉस्पिटलान? आनी तेंचे पेरंट्स बीन येयले? तें कांय खबर ना सर म्हाका. हांव म्हज्या चल्या वांगडा आमकां कळ्ळें न्ही राती. मागीर सकाळीं हांव धांवून आयलें पळोवपाक. आतां कसो तुमचो? आसा बरो आसा पूण लूज मोशन मातशें चालू आसा. एक 4 फावटी कितें जालें ताका सकाळच्यान 4-5 फावटी पूण उलटी जावं ना आनी ट्रिटमेंट चालू आसा न्ही सलायन लायत आसा बरोबर. Actually, the issue is not been officially reported to me yet, but from some sources, I just came to know today afternoon that few students from Goa Shipbuilding College are being admitted in hospital on account of food poisoning. Actually, even we don't know the exact cause of food poisoning, but I have already given instructions to PI Mormugaon to find out the cause, and I'll be also calling the in charge of that college to know the exact cause of food poisoning.